कांद्याच्या दरान 100 पार केल्या। या संदर्भात गोय महिला काँग्रेसीन शेनवारा निषेध केलो। तशेंच महिला काँग्रेसीन मडगांवान 25 रुपया किलोन कांदे विकले। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। हे एज्युकेशन आम्ही आयज कांद्याक लागून केल्ले आसा। रस्त्यार देऊन आम्ही आयज तुम्ही पळयला आसतले कितलेशे लोकांनी आमचे कडेन आयज कांदे घेतिल्ले आसा। आम्ही 25 रुपया कांदो हो आयज लोकांनी विकिल्लो आसा मडगांवात बाजारात हांगा। आणि हाजो मुद्दो कितें 25 रुपयान कांदो विकपाचो? नॉट टू मेक मनी बट टू गिव अ befitting reply to the BJP Sarkar of Goa. As all of you all know, for the last 1 month, Goans at large are suffering because of the high soaring prices of this perishable good, that is kando. प्रत्येक घरात जावं ते हिंदू, जावं ते मुस्लिम, जावं ते कॅथलिक, जैन, पारसी कोणी जावं, गरीब जावं गिरेस्त जावं, सगळ्यांनी कांदो म्हणटा तो जाय पडटा रांदचे कुडीन। रांदचे कुडीन एक बायल वता तेन्ना तिका पयलो एक रोस करतली, एक भाजी करतली, हुमण करतली, कितेंय चिकन करतली जाल्यार कांद्या शिवाय जायना। म्हाका सांगपाचें आसा, एक टायम आशिल्लो आमी म्हणटाली अरे बाबा कांदो कातरता तेन्ना दोळ्यान दुकां येता म्हणून। आयज लोक जेन्ना बाजारात वता कांदो हाडपाक आनी जेन्ना तेणी आयकतात की 100 रुपया 120 रुपया, आयज हॉर्टिकल्चरान देखून कांदो 80 रुपयान दिसपाक लागल्या। हांव म्हणपाक सोदता लज ह्या गव्हर्मेंटाक। बीजेपीन फाटल्या दिसांनी आमी एंटी फार्मर म्हणटात तेंकां, एंटी फार्मर बीजेपी म्हणून, कित्याक कितलेच तरी फार्मर्स होच कांदो बाजारात तांकां विकतात 10 ते 15 रुपयान आनी होर्डिंग जाता। कंझ्युमराक हो कांदो पावता म्हणल्यार भितर बाजारात जे होर्डिंग चलता। आयज कांद्याचे ऑनियन माफिया चालू जाल्ले आसा। म्हाका सांगपाचें आसा की 15-20 दीस जाले आसतले बिल पास केले की वी विल बी फॉर फार्मर्स बिल पास केले आनी सांगले दॅट वी विल टेक केअर ऑफ द फार्मर्स। पूण पळोवपाक गेल्यार 10 दिसां भितर हांगा गोंयांत 100 रुपया 120 रुपया कांद्याची रेट वाडपाक लागली। आयज निषेध करपा खातीर पळय हांवें कांद्याची माल घातल्या। I am wearing a garland of onions, that also small onions, because this is become more precious to me than my diamond necklace.